थोडेच भाव हे एक्झिक्युटिव्ह कमिटींतले नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचे आयज पार्टी सोडून वचून काँग्रेसाक आयज जॉइन जाले. हांव हें सांगूंक कोत्ता की हे गेले नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीक कसलोच फरक पडना. पूण जेन्ना नॅशनल काँग्रेसान आयज आमचे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टयेंतले फोडून व्हरोन काँग्रेस पार्टयेन तांकां भितर काडले, ती मातशी एक दूख लागली. कित्याक नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी आनी काँग्रेस पार्टी आयज पासून बराबर आहा. काँग्रेसाक नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी ऑपोजिशन न्हू, काँग्रेसाक नॅशनल पार्टीचो आमच्या नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो भंय हा काय. जरी तर आयज काँग्रेसाक जाय जालें जाल्यार जे ऑपोजिशनचे कोण आहाय, जो आयज रुलिंगान जो गव्हर्नमेंट चलयता आनी काँग्रेस आयज ऑपोजिशन कसो आवता जाल्यार काँग्रेसान बीजेपीचे मनीस फोडपाची गरज आसली. हें दाखोवन दिता काँग्रेस पार्टीक आयज नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीची भंय आसा. काँग्रेसीन तशें पळयत जाल्यार आमचे हे मीठ जाणटे दोग जाणांक तेंच्यानी येयल्या. म्हाका खूब खोस जाली, कारण जाणटे नेणटे आसा हे कोणी मीठ पात कितें काडटले आनी काँग्रेसचे बरें जातलें अशें आमी चिंतता. पण जे ट्रबल मेकर हिंगा आमकां ट्रबल करून थिंगा गेल्यार लुइजिनाचें भवितव्य हे सेक्युर्ड ना अशें हांव ठामपणी म्हणूंक शकता. हो आमचो एक्सपिरियन्स आमच्या पार्टी भितर आहा. जो डिफंक्ट MLA म्हणजे एक्स MLA जाल्लो बाब निलकंठ हलणकर गेले 1.5 वर्स ही डी नॉट इवन अटेंड अ सिंगल मीटिंग. आमच्या प्रेसिडेंटीन विथ ऑल द रिस्ट्रेंट तेन्ना शो कोज नोटीस धाडपाक जाय. एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन 3 कॉन्सिक्युटीव मिटींग जर तूं अटेंड करना यू आर ऑटोमॅटिकली एक्सपेल्ड फ्रॉम द पार्टी ऑर दॅट पोजिशन वयल्यान तूं देंवता. आनी प्रेसिडेंटीन कितें केलें, तो म्हाजो कलीग, तेका विसरून तो फोनचो घेयनासलो. सो त्या निलकंठाची बॉडी लँग्वेज जातली बिकॉज ही सीट बिकॉज तो स्वताच्या स्वार्था खातीर गेला. इट इज फॉर द सेल्फिश एंड. इट इज नॉट टू स्ट्रेंथन द secular forces or fight or communalism. There is reason says